ताळी मारा मरे, ताळी मी मारा मरे नाल फोडता ओपन करा बरं. एक साइड टू उधर पोदी उडे दोन्ही उडे खेळी मला अशी मुकार भैया रील कट रहे फोटो कट रहे जोर से सरपंच बरं था सरपंच किती बोला एक बॉल एक बॉल का सर सगळ्यांना गुड इव्हनिंग. आयचे आमचे क्रिकेट नेट प्रॅक्टिस पीच आणि टॉयलेट ब्लॉक या इनॉग्रेशन सोहळ्यात आमच्या मध्ये हाजीर आसा आमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार बाब निलेश काब्राल सर, तसेच आमचे झेडपीचे वाईस चेअरपर्सन बाब सिद्धार्थ गावसे सर, तसेच आमचे बीजेपी मंडळ अध्यक्ष मनोज नाईक सर, तसेच आमचे असोल्डे सरपंच किस्तूत बाब, तसेच आमचे आदले मंडळ अध्यक्ष विश्वास सर, आमचे या वार्डाचे पंच मेंबर बाय मीनाक्षी, आमचे असोल्डेचे डेप्युटी सरपंच बाय दीपश्री, आमचे पंच मेंबर असोल्डेचे बाब टॉनी, तसेच आमचे शेल्डे पंचायतीचे सगळे मेंबर्स बाब बबलू, स्वरांजनी, मारिया आणि बाब चेतन, आणि तुम्ही सगळे माझे प्रेस भाऊ आणि सगळेजण मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावलेले मोगाळ भावानू, भयणीनू आणि भुरग्यांनो, सांगपाक उमेद दिसता की खंयची गोष्ट जेन्ना आमी सुरवात करता तेन्ना एक पॉझिटिव्ह विचार घेऊन आमी वयता. जर खंयचोय विचार जर पॉझिटिव्ह असलो जाल्यार ऑटोमॅटिक पॉझिटिव्ह कामां जाता. जेन्ना ह्या आमच्या टॉयलेट ब्लॉका बद्दल आमच्या सिद्धार्थ बाबान हांगा आयडेंटिफाय केले, पळयले की हांगा टॉयलेट ब्लॉक बरे भशेन जावपाक शकता, तेन्ना जेन्ना तेणें म्हणलें तेन्ना आमकांय बरें दिसलें की बाबा झेडपी अंडर आमचे बरें कितें काम जाता ते खरेंच लोकां खातीर युजफूल अशें आसा. तशेंच आमचे हे पीच, हे दोन्ही कामां तेंच्यांनी झेडपी फंड्सान तेंच्यांनी एक बऱ्यापैकी एक मुखार सरून तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन केल्लेले आसा. आणि झेडपी आमची इनिशिएटीव घेता, खंयचीय गोष्ट आयडेंटिफाय करता, तेच्या फाटल्यान तेंचो सपोर्ट आसा, तो आमदारांचो सपोर्ट आसा, आणि आमदारय आमकां तांकां सगळ्यांक बरें कोऑपरेटीव करता. जेन्ना खंयच्या कामाक आमी सुरवात करता तेन्ना तेच्या फाटल्यान आमचो आमदाराचो हात आसता, तेका लागून आमचे हात आनी बळकट जाता आणि आपण मुखार आमी खंयचीय गोष्ट करपाक शकता. आणि खूबशे झेडपी फंड्सान आमची कामां जाल्लेली आसा. फॉर एक्झाम्पल गणेमड्डार, तशेंच आमचे असोल्डा पंचायत, परत आमचे शेल्डे पंचायत, हालींच आमी 2024 लास्ट डिसेंबर टायमार आमी एक
नाट्यपुरुष मठाचें इनॉग्रेशन केल्लें आनी त्या इनॉग्रेशनाक तशेंच एक निडी अशी सामकी गरज असली अशें काम आमच्या झेडपीन तेन्ना घेतलेलें आनी तेजें इनॉग्रेशन ऑलरेडी आमच्या हातान जाल्लें आसा, आमचे आमदार येयल्ले आनी त्याच प्रमाणे तेच्या उपरांत 2025 हें आतां पयलें इनॉग्रेशन आसा आनी सुरवातीचेच अशें जर इनॉग्रेशन जर आमी करपाक लागली जाल्यार म्हाका दिसता हेज्या मुखाल्ली जी कामां आसा ती वेवस्थीत पार पडटली आनी अशें इनॉग्रेशन सुवाळ्याक आमकां हांगा परत परत येवपाक मेळटलें. अशेंच हांव देवा लागीं मागता की अशें इनॉग्रेशन सुवाळे जायत रावपाचे आमच्या झेडपी फंड्सान, आमच्या आमदारा फंड्सान, आमच्या सरपंचा थ्रू, सगळे पंचायती थ्रू आमची कामां जावची जेणे करून लोकांक बेनिफिट्स मेळटा आणि हेचे बेनिफिट्स हांगासल्या भुरग्यांक खुबशा मोठ्या प्रमाणात मेळलेले आसा आणि त्याच प्रमाणे हांगा आमचो हो ग्राउंड आमचो सध्या कंप्लीट जावपाच्या हेजेर आसा. तो बेगीतल्या बेगीन जातलो कारण त्या बाबतींत खुबशे इश्यू हांवें पयला येता आनी चालूच आसता पण हेच्या मुखार ते आनी इश्यू जावपाना पण तेजी तुमकां हांव एक हें दिता. सो हांव एक सांगपाक सोदता की जेन्ना खंयचेंय जेन्ना आमी काम करपाक आमी जेन्ना फुडें रावता तेन्ना एक मोठो हातभार आमकां जाय पडटा आणि ते फुल सहकार्य तुम्ही आमच्या झेडपीक केल्ले आसा, आमच्या आमदाराक केल्लेले आसा. तेका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां मोठ्या प्रमाणान थँक्यू म्हणटा आणि तुमच्या खातीर एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो अश्यो हांव मागता सगळ्यां कडेन. थँक्यू व्हेरी मच. अशेंच कोऑपरेशन तुमचें आसचें आणि अशें सहकार्य तुम्ही आमकां दिया. आमी सहकार्याक तुमच्या सदीत आसा कारण आमची फूल टीम आसा ती आमच्या आमदारा फाटल्यान आसा आणि तुमकां लागून काम करीत आसा. आणि हांव जास्त कितें सांगना पण मुखाल्ली कामां आसा ती खुबशी झेडपी फंड्सान येवपाची आसा आनी ते आमदारय सांगतले तुमकां कारण मुखाल्ली खुबशी कामां येवपा आनी ती झेडपी जेन्ना आमची इलेक्शना पयलीं ही सगळी कामां आमची कंप्लीट जातली अशें आश्वासन आमच्या आमदारान तशें आमच्या झेडपीन दिल्लें आसा. तेका लागून आमच्या आमदाराक आनी झेडपीक सुद्दां मोठ्यान ताळयो जावच्यो. आणि हांव जास्त कितें उलयना. 2025 आमी बरी सुरवात केल्लेली आसा. तेका लागून हांव आयच्या मकर संक्रांतीच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता आणि 2025 हो असोच हासत खेळत आसचो आणि तुम्ही कोऑपरेशन आमकां दिया. आमचें कोऑपरेशन तुमकां सदीत आसतलें. इतलें सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. जमिल्ल्यांक सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या टॉयलेट एंड नेट प्रॅक्टीस पिची इनॉग्रेशना आमचे मदीं हाजीर आसात आमचे लाडके आमदार श्री निलेश काब्राल सर, आमचे शेल्डेचे झेडपी डेप्युटी चेअरपर्सन साऊथ गोवा झेडपी बाब सिद्धार्थ गांवदेसाय, शेल्डेची सरपंच बाय कविता, ताचो डेप्युटी बाब प्रमोद, आसोळडाचे डेप्युटी सरपंच, हेर शेल्डेचे पंच मेंबर, आसोळडाचे पंच मेंबर, आमचो नवोच अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो बाब मनोज, आदलो अध्यक्ष, आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते, सिनियर आदल्या प्रेसिडेंट, म्हज्या मुखार भाव भयणीनो आनी तशेंच आमचे खूब रिपोर्टर. सांगपाची खूब उमेद भोगता. हांव पयले सुवात कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे सिद्धार्थ बाबाक बरो इनिशिएटीव घेवन हो टॉयलेट जावं वॉशरूम हो केलो. कित्याक आमी पळयता हिंगा खुबश्यो टिमी बाबा चलता, जावं स्कूल जावं कॉलेजीस जावं फुटबॉल गेम जावं क्रिकेट जावं व्हॉलीबॉल जेन्ना खुबशे प्रॉब्लेम जाताले. कित्याक आदी पयले हिंगा टॉयलेट आशिल्ले कित्याक आमी खेळटा तेन्ना आशिल्ले हे आतां खूब हें जाल्ले आसले आनी खऱ्यांनीच गरज आसली आनी हो वॉशरूम जावं टॉयलेट केला खऱ्यांनीच तुका कॉंग्रेच्युलेट करता. बरो तुवें इनिशिएटीव घेवन हो केल्ल्या बद्दल. तशेंच ही पिचीज ह्यो भुरग्यां खातीर केल्यात. सांगपाचें म्हणल्यार सिद्धार्थ बाबाजी हांव खूब फावट सांगता एक बरो मनीस आमकां हे 5वो हो झेडपी 2002 टुडे आज पासून 5वो झेडपी सारकोच बरो काम करता. कित्याक आख्खे अवेडे पंचायत जावं शेल्डे जावं आसोळडा हितून 25 पंच आसात. 25 पंच तेजे कडेन बरे संपर्क करता आनी बरे तांकां ट्रीट करता म्हणून अशे प्रोजेक्ट जाता ते. सांगपाचें म्हणल्यार आमचे पंचायतीचो पयलो एक वॉशरूम केल्लो जावं टॉयलेट आमचे सातेरी टायमार तेन्ना हांव इनॉग्रेशन नासलो, हांव व्हॉलंटियरींग गेल्लो, म्हाका चुकले ते. थिंगाय आमचे पंचायतीन बरे प्रोजेक्ट केल्ले आसात दिसता आनी तो प्रोजेक्ट कशें करप आमचो पंच कंट्री रेकमेंड करता आनी तो वचून पळयता. पळोवन तो कितलो बजेट जाता पळयता आनी तो मागीर आमच्या आमदाराकूय मेळटा. तुका दिसता आमदारान केलें ना अशें न्हू, आमदार बसता बाबा इतले पयशे पडटा म्हणून. कित्याक ते हे प्रोजेक्ट तांकां बजेटान 15 लाखूच मेळटा कित्याक आमकां 10 मेळटा मॅक्झिमम तांकां 15 मेळटा. तशें करून आमचो एक शेलवणा बरो प्रोजेक्ट चिल्ड्रन पार्क केल्लो लास्ट टायम तो बरो खऱ्यानूच बरे प्रोजेक्ट म्हाका एप्रिशिएट करून दिसता. आनी अशी 4 वर्सां ताणें भरपूर कामां केल्लीं आसा
आनी आतां 5वें टर्म तेजे चालू आसा. लोकांक ह्यो वाऱ्यावयल्यो खबरो येता कितें बाबा इलेक्शन तोंडार आहा डिसेंबरान कोण बसतलो काय कशें जातलें एसटी जातलें काय हें जातलें. म्हाका पळोवपाक गेलें पळय आमदारान म्हणलें आख्खे अवेडे शेल्डे आसोळ्ळा गेल्यार एकूच नांव येता सिद्धार्थ बाजीचें डिजर्विंग पर्सन नेक्स्ट हेका म्हणून. तसो तो काम करता कित्याक म्हाका दिसला कित्याक म्हजे पॉलिटिक्सान असो झेडपी केन्ना भोंवना. खूब जाले आमचे गांवचे जाले 2-3 वेळ जाले सगळे घेवन वयता सांगता सोदमयता. तेका लागून आमचो ग्रावंडा सारको आसोळ्याचो ग्रावंड सुद्दां करपासून खूब इवन तो शेल्डे पडटा तरी सुद्दां आमदारा लागून आमचे ते गुमदा तांकां रिक्वेस्ट करपाक खूब पाटी येयल्लो म्हज्या बाबा वांगडा जावं आमचे देवस्थानां मेळपाक ते सुद्दां काम करपाक हांव ताका खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताका लागून आमी जे थोडे काम जालें पार्टिशन जावन पावलें आनी आमचो तो ग्रावंड सुद्दां आमी दिल्लो आसा जातलो. आनी हांव एक हें करता की हो तुमचो शेल्डेचो वाठार बरो आसा सगळे सायडीन गांव आसा आनी भुरगे जर ऑटोमॅटीक खंयचे तर फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं व्हॉलीबॉल जावं जिम सुद्दां हिंग एनवायरमेंट इतलें बरें आहा कित्याक सरावंडींग सगळो गांव आसा. ताका लागून तुमी ह्या ग्रावंडाचो फायदो घेवचो भुरग्यांनी खंय बसचे सुवाते हिंगा क्रिकेट घेवची जावं सिजन आसा हें आसा चड उलयना इतलें आनी उलोवपी आसा. आनी एकूच हें म्हणटा की म्हाका हिंगा आपोवन 2 उतरां सांगून दिल्ल्या बद्दल हांव सिद्धार्थ बाबाचे आनी पंचायतीचे देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आजच्या आमच्या क्रिकेट नेट प्रॅक्टिस पीच आणि टॉयलेट ब्लॉकाच्या उक्तावण सोहळ्यात आमचे मदीं आसा आमचे कुडचडेचे सगळ्याचे लाडके आमदार श्री निलेश बाब काब्राल, तशीच आमच्या शेल्डेची सरपंच कविता गांवस देसाय, आमचे असोल्डेचे सरपंच कुस्तोदियो फेर्नांडीस, आमचे शेल्डेचे डेप्युटी सरपंच प्रमोद गांवस देसाय, आमची असोल्डेची डेप्युटी सरपंच दिपश्री नायक, आमचे भाजपा कुडचडे बीजेपी मंडळाचे अध्यक्ष मनोज नायक, आमचे CCMCचे आदले चेअरपर्सन आणि काउन्सिलर आणि आदले अध्यक्ष कुडचडेचे बीजेपीचे अध्यक्ष विश्वास सावंत, आमचे पंच मेंबर या वार्डाचे आमची मीनाक्षी चिमुलकर, आमचे असोल्डेचे पंच मेंबर टोनी बाब, आमचो शेल्डेचो पंच मेंबर जोहान फर्नांडीस, आमचे शेल्डेची पंच मेंबर स्वरांजली नायक, तशीच आमची दुसरी पंच मेंबर मारिया, आमचे गडेमठाचे आमचे शेल्डेचे पंच मेंबर आमचे चेतन देसाय, आमचे जमिल्ले सगळे मोगाळ भावान भयणीनो, माझे फुड्याक आसले मुखार आसले आमचे पत्रकार बंधू, ज्येष्ठ आमचे नागरीक सगळे आनी मोगाळ भावान भयणी. एक म्हळ्यार पयलीं खरें मनांतल्यान तुमचे आभारी आसा हांव, कित्याक इतल्या शॉर्ट टायमा भितर तुमकां सांगलें आनी इतले संख्येन तुमी आयले आनीक मान दिल्ल्या त्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्याचे मनांतल्यान खऱ्यांनी आभारी आसा. चड करून आमचे पत्रकार बंधूचे सगळे आमचे 10 पत्रकार बंधू आमचे सगळे माझे जे एक उल्याक म्हाका हांगा ह्या सुवाळ्याक आमच्या ह्या प्रोग्रामाक आयले त्या बद्दल हांव सगळ्या पयलींच म्हळ्यार आमचे पत्रकार बंधू 10 जाण सगळे आयिल्ले तेंचे सगळ्याचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा. तुमकां एक उमेद जाता ज्या इनॉग्रेशन करता आसतना आमदाराच्या हातीन आमी आमचे हे क्रिकेट खेळपी आमचो प्रमोद बाब आसा आनी बाकीचे आमचे खेळपी कितलेशेच भुरगे आयज हांगा हाजीर आसात. पूण एक सांगता आसतना की लास्ट टायम सुद्दां ते प्रत्येक वेळार सांगताले हे एक पेंडींग आमचो एक इश्यू आसलो जो क्रिकेट हांगा ते प्रॅक्टीस करताले एवरी इवनिंग करताले आनी करता आसतना एक टेम्पररी स्ट्रक्चर सदांच बांदताले आनी स्ट्रक्चर बांदता आसतना खंयचे तरी जाळी बी हाडून ते बारीकशे स्ट्रक्चर बांदप आनी ते खेळप हे तेंचे चालू आसताले. आनी एवरी टायम हांव पळयतालो की पावस जालो जसो वारो आयलो वादळ आयले की ते स्ट्रक्चर मोडटाले आनी ते एवरी टायम परत तांकां 30-40 हजार खर्चून आमकां खंय तरी परत घालचे पडटाले. हो एक तांकां परत त्रास जातालो. म्हणजे खऱ्यांनी एक आमचो ह्या वाड्याचे आमची पंच मीनाक्षी चिमुलकर, आमचो अमेय चिमुलकर आनी आमचो प्रमोद बाब जो आमचो सदांच हांगा ह्या ग्रावंडार खेळपी तेंचे आनी भुरग्याचे सगळ्यांची एक मागणी आसली की आमकां एक पर्मनंट स्ट्रक्चर जो क्रिकेट नेट प्रॅक्टीस पिचीचो पर्मनंट स्ट्रक्चर एक जावचो पूण तेंची एक मागणी आसली आनी हांवें तांकां उतर दिल्लें की तुमकां हांव पर्मनंट बरें करून दिता. लास्ट टायम जेन्ना वादळ येवन जेन्ना तो पडलो तेन्ना हांवें सांगलें तांकां तुमी चड खर्च करून करनाका पूण थोडेशे टायम रावात पूण हांव तरी पर्मनंट तुमकां स्ट्रक्चर करून दिता. आनी त्या प्रमाणे आज पर्मनंट स्ट्रक्चर तांकां त्या जशें सांगलें तांकां 2 स्ट्रक्चर तेणें बांदून दिल्ले आसा. आनी एक सांगूंक बरें दिसता की तेमी म्हाका ही आयडिया दिल्ली आनी प्रमोद बाबान आयडिया दिल्ली की बांदता आसतना की 2 कर कित्याक एक आमगेले ह्या वाठाराक अशें सिजन खेळटा आसतना कोणी जर खेळटा नेट प्रॅक्टीस पीच करता तर तेंचे खातीर तशें हें ना 2 म्हणटकीर एक तो पर्मनंट आमचो सिजना खातीर मॅट घालून तो
सिजना खातीर एक पीच दवरची आनी एक टेनिसा खातीर पीच दवरची अशी संकल्पना आमच्या सगळ्याची आसलेली. ही म्हाजीच न्ही पूण आमच्या ह्या भुरग्याची सगळ्याची तकलेंतल्यान ही आयडिया आयिल्ली, ह्या आमच्या आमदाराच्या तकलेंतल्यान आयडिया आयिल्ली, प्रमोद बाबाच्या आनीक आमच्या स्थानीक पंच सरपंच हे सगळ्याच्या तकलेंतल्यान ही आयडिया आयिल्ली. त्या आयडियेंतल्यान आयज हे दोन्ही आमचे स्ट्रक्चर हे बांदून आमी हे केल्ले आसा. बांदता आसतना सदांच केन्ना कितें आसता की आमकां जर तर बरो कॉन्ट्रॅक्टर मेळत न्ही, बरो कॉन्ट्रॅक्टर म्हळ्यार हांव अशें म्हणटा मनांतल्यान काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर मेळत तर सदांच आमकां कामूय तशें लोकांक बरें दिवपाक मेळटा. आनी आज म्हाका खऱ्यांनी उमेद जाता आमचे हे दोन्ही हो स्ट्रक्चर बांदता आसतना आमकां अमेय चिमुलकर जेणे हें काम केलां आनी करता आसतना जशें आपल्या घराक जशें काम करता, घरांतलें जशें काम करता त्या प्रमाणे ताणें काम करून घेतलें आसा. हांवें हरशें सांगता आसतना आमी हो एस्टिमेट करता आसतना आमी जसो करतात की एस्टिमेट करता आसतना आमचे थोडे बजेटाक बसना, पूण ह्या हातूंत ताणें करता आसतना सुद्दां म्हाका याद आसा की पोनाक सगळ्यांनी सांगलें की पोना एक एकदां ताका क्रॅक्स येता, सिमेंटाक क्रॅक्स येता, म्हणजे तेचेर ताणें रिसर्च केले आनी आपल्याय तकलेंतल्यान काडून ताका पोनाक जाळी घालतात ती सुद्दां आमच्या एस्टिमेटाक नासली पूण आपल्याच्या खर्चांतल्यान ताणें ही एस्टिमेटाक जाळी घालून घेतली. आनी म्हाका उमेद जाता की अशें जर तर कोणी काम करपी पंच मेंबर आमचे आसत आनी अशें करीत न्ही जाल्यार लोकांक आमकां जे लोकांक सांगलां तशें त्या तरेचें आमकां लोकांक काम दिवपाक मेळटा. आनी ते दिता आसतना कितलींशींच वर्सां ते उरतले ह्या तकलेंतल्यान ह्या संकल्पनेंतल्यान ते काम करप आसता. ते आज खरें काम बरें केल्लें आसा. त्या खातीर हांव ह्या आमच्या अमेय चिमुलकर आनी मिनाक्षी चिमुलकर हांकां हें काम बरें केल्ल्या बद्दल आनी निरीक्षण ह्या हेतू केल्ल्या बद्दल हांव तांच्या मनांतल्यान आभारी आसा. हे आमचे दुसरें काम जें आसा टॉयलेट ब्लॉक, हांव सदांच पयलीं साकून पळयतालो की आमचे केन्नाय हांगा गेम्स जाता, आमचे इंटर तालुका जाता, इंटर वॉर्ड जाता, इंटर विलेज जाता, तेन्ना गेम्स जाता. आमचे स्कुल्सची सरावंडींग सगळी स्कुल्स आसा तेंचे सुद्दां कितलेशेच गेम्स आसता आनी ते गेम्स आसता तेन्ना आमची गर्ल्स बॉयज सगळे जे गेम्स चालू आसता तांकां एक जो मेजर हांगा इश्यू जातालो तो टॉयलेट फेसिलिटी लागून. आनी तो जाता आसतना म्हाका दिसतालो की म्हाका सदांच मनाक आसलें की एक टॉयलेट ब्लॉक जो बरो तांकां यूज करपाक जातलो, सगळ्या भुरग्यांक जातलो तशें टॉयलेट ब्लॉक हांगा जावचो अशें म्हणून जेन्ना हांवें ती संकल्पना आमच्या आमदारा मुखार आनी आमच्या सरपंचा मुखार मांडली आनी आमच्या वाठाराच्या पंच मेंबरा मुखार मांडली तेन्ना तेणी ही खऱ्यांनीच बरी संकल्पना आसा आनी ती जावची अशें तेंच्याय मनांतल्यान हें जालें. आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका दिसता की हांवें जेन्ना ह्या पंचायतीक कितें जर तर काम करतलो अशें म्हणून मागणी घातली आसा तितल्याय खेपे तेणें म्हाका दिसता डिले करनासतना आमच्या पंचायतीन सेक्रेटरीन सगळ्यांनी मेळून म्हाका एनओसी दिल्ली आसा. आनी खऱ्यांनीच जर तर हांव मनांतल्यान आज पंचायतीचे आभारी आसा की ही सगळी तेणी आज एनओसी दिवन म्हाका आदार केला त्या बद्दल ही सगळी कामां फास्ट जावपाक पावता. हो टॉयलेट ब्लॉक त्या संकल्पनेंतल्यान आयिल्लो आनी लोकांक हेजो यूज जावन म्हाका दिसता भुरग्यां खातीर ही फेसिलिटी बरी जावन पडटली. आनी हो करता आसतना एक म्हाजी हें आसलें की मदलो जो तितलोच पार्ट आसा तो एक वेस्ट जातालो, म्हळ्यार इल्लोसो कुडको उरतालो. वेस्ट म्हळ्यार कित्याक म्हणटा आनी कितें बांदपाक ते शकनासलें म्हणजे तेणी सगळ्यांनी मेळून तो जागो एक आयडेंटिफाय केलो आनी हो जाग्याक जो जागो वेस्ट जायत नाल्यार बारीक जागा आसलो त्या भितर एक अशी फेसिलिटी दिवपाक पावली. त्या बद्दल हांव सगळ्याचे म्हाका सहकार्य केले त्या बद्दल हांव तेंच्या मनांतल्यान आभारी आसा. आज खंय तरी आमचे जिल्हा पंचायतींतली कामां जेन्ना जाता तेन्ना जिल्हा पंचायत आज हे म्हाजें 20वें आनी 21वें काम जिल्हा पंचायतीतले 4 वर्सां आनीक फुडें म्हाजी 10 कामाचे ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसात. आमच्या आमदाराच्या आनी पंचायतीच्या सगळ्याच्या सहकार्यान 10 कामाचे आज टेंडर जाल्ले आसा. येणाऱ्या म्हाका दिसता एप्रील म्हणल्यार तरी आमची तितूंतले 6 कामां तरी 6 ती 7 कामां मॅक्झिमम कंप्लीट जावन आमी तेजें इनॉग्रेशन जातलें. आनी त्याच बरोबर 26 तारखेक आमचे जे आमचो जोहान फर्नांडीस बबलू तेणे आनीक आमच्या आमदारान आनी सरपंचान सगळ्याचे एक मागणी आसली की आमचे काकुमड्डे वयले पार्क उदयान ते सदांच तो उदय बाब आमचो रिपोर्टर आसा तो सदांच ते कव्हर करतालो पयलीं आनी कितलीशींच वर्सां जालीं ते पार्काक मातशी तशें पार्क आसले पयलीं पूण भितर फेसिलिटीज तशी हे नासली. आज ती अपग्रेड करून 26 तारखेक आमी आमदाराच्या हातीन ते इनॉग्रेशन दवरल्लें आसा. तुमकां हांव परत एकदां याद करतलोच पूण आयजूय तुमकां सांगता 26 तारखेक सांजचे 5 इनॉग्रेशन जातलें. तुमी सगळ्यांनी थंय हाजीर रावचें. आयज खंय तरी आमच्या जिल्हा पंचायतीची कामां जाता आसतना पयलीं साकून फंड्साक खूब त्रास जाताले नाजाल्यार ही सगळी कामां जाता तिचे जर फंड्स मेळ्ळे जाल्यार त्या प्रमाणे आमचें काम जाता. आनी हें करता आसतना आमकां जिल्हा पंचायतीक म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या सीएमान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी गव्हर्मेंटान आज सिस्टमॅटीक जाय त्या टायमार आमकां फंड्स जिल्हा पंचायतीक सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा सावथ गोवाचे सांगता वेळोवेळी दिले. त्या खातीर म्हाका दिसता आयज ही कामां अशी जावन पडल्यात आनी बऱ्यांतली बरी कामां आमी करपाक पावल्यात.
त्या खातीर आमच्या गव्हर्मेंटाचे आनीक डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा की वेळोवेळी आमकां अशे फंड्स मेळपाक लागले म्हणून आमकां जिल्हा पंचायतींतल्यान काम जाली ही आयज ही काम खरी जाता आसतना खंय तरी आमचो आदार आसता तो आमचो निलेश बाब काब्रालाचो तेन्ना सगळी कामां ती कशी जावप कितें करप ते सिस्टमॅटीक तेंचे कडल्यान आमकां एडवायस मेळटा आनी गायडन्स मेळटा त्या खातीर कामां जावपा पावली आयज आनीक चड वेळ घेनासतना ह्या दोन्ही कामाचे उक्तावण सुवाळ्याक तुमी सगळे जाण आयले आनीक ह्या कामाक तुमचे ब्लेसिंग्स दिले ह्या कामाक तुमची हाजेरी लायली उक्तावण सुवाळ्याक त्या खातीर हांव तुमचे मनांतल्यान सगळ्याचे आभारी आसा आमच्या दोन्ही कॉन्ट्रॅक्टर अमेय चिमुलकर आनीक बिपीन मापारी जेणी हें काम सुंदर केलें आनीक आमकां चड अशें म्हाका बाकीच्या कामाक येवन परत पळोवपा पडटालें पूण दोन्ही कामाक म्हाका चड अशें खऱ्यांनी सांगता पळोवपाक येवपाक लायला इतलें बरें काम तेमी केल्लें आसा त्या बद्दल हांव तेंचे मनांतल्यान आभारी आसा आमची सरपंचाक आनी पंचायत मेंबर सगळे जेणी वेळोवेळी म्हाका सदांच सहकार्य केल्लें आसा जेन्ना एनओसी मागला ना जेन्ना कामाक सहकार्य करपाक मागला त्या टायमार तेमी सगळ्यांनी सहकार्य केल्लें आसा आमच्या आमदारान तर सदांच म्हाका तो गायडन्स दिता म्हणून ही कामां अशी बऱ्यांतली बरी कामां जावपाक पावता तेंचे हांव सदांच मनांतल्यान आभारी आसा ह्याही कामाक आनी फुडल्या कामाच्या तेंच्या गायडन्सा खातीर तेंकां सदांच आभारी आसतलो आयच्या ह्या सुवाळ्याक तुमी सगळे आयले आनीक आयज खरें ही शोभा वाडयली त्या बद्दल तुमच्या सगळ्याचे आणि आमच्या पत्रकार बंधूचे परत एकदा तुम्ही परत इतले टाइम रावले आमचे आयले त्या बद्दल सगळ्याचे तुमच्या मनातल्यान आभारी आसा थँक्यू जमलेल्या सगळ्यांक देव बरी सांज आवडून आयच्या इनॉग्रेशन ऑफ 2 क्रिकेट पीच आणि टॉयलेट ब्लॉक आमचे पंचायतीच्या ग्राउंडार जे झेडपी फंडर अंडर केल्ले हे इनॉग्रेशन सुवाळ्याक आमच्या वांगडा साऊथ गोवा डेप्युटी अध्यक्ष झेडपीचो सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय तसेच गांवची सरपंच कविताबाई गांवस देसाय आसोळडोचो सरपंच किस्तूर बाब फेर्नांदीस तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच प्रबोध बाब गांवस देसाय आमचे डेप्युटी सरपंच आसोळडाचे दिपश्रीबाई नायक तसेच पंच सदस्य आमचे ह्या वाठाराचे मिनाक्षीबाई तसेच आदले पंच आणि आताचे बीजेपी आदले अध्यक्ष मनोज बाब तसेच काउन्सिलर विश्वास बाब आमचे वांगडा पंच सदस्य आसोळडेचे टोनी बाब तसेच आमचो काकुमडेचो सेल्डेचो पंच मेंबर बबलू बाब तसेच आमचे निर्मलनगर पंच मेंबर मिना मारियाबाई तसेच आमचे गाणीमठाचे दोन्ही पंच स्वादाजिलीबाई तसेच चेतन बाब आणि मुखार आशिल्ले आमचे ह्या वाठाराचे सगळे आमचे मोगाळ भाव म्हणेंदो एक्स सरपंच संजय बाब सगळ्याची नावां घेयना फुडल्यान आलेले सगळे मानेस्त आणि आमचे पत्रकार भाव आणि भयणांदो चड काय उलयना सगळ्यो गोष्टी उलयल्या आणि हांव सदांच सांगता प्रमोदान म्हाका डायलॉग मारलो की सिद्धार्थ बाब बरें काम करता आणि कामां दिसता हांवें म्हाका अजूनय लक्षात सिद्धार्थ बाबूय सांगता की जेन्ना झेडपी जाले तेन्ना आमी एक डिसायड केल्ले की ज्यो गोष्टी लोकांमध्ये आमी अर्पण करपाक जाय ते दिसपाक जाय आणि तेजे खातीर तेणे ह्यो गोष्टी 21 गोष्टी ते हेजे नजरे फुडें ते आख्खे तिनूय पंचायतीन तेणे केल्ले आसा तशेंच उरलेले 10 गोष्टी तो आता इनॉग्रेशनाचे आमच्या हातीन करतले तेन्ना हेय फुडें बऱ्यो गोष्टी जातल्यो तशें आज 26 जानेवारी जे पत्राक म्हणजे काकुमडे चिल्ड्रन पार्क जे एक्चुअली बँक ऑफ इंडिया मेंटेन करताले पण अनफॉर्च्युनेटली त्यांनी सोडून दिले आणि CSR म्हणटा त्यांनी काबार केलो हांव नको बँक चालू आसा सगळे चालू आहा पूण कशाक ते मेंटेन करनासतना दवरताले आमकां खबर ना पण एनी आज तो बबलू सांगतरी आमी सांगतरी आज सिद्धार्थ बाबान रिनोव्हेशन केला तोय 26 तारखेर जातलो पण हांव कित्याक सांगता तुमकां की आज हे सगळे करता हांव आतां सरपंचाक सांगतालो की फाटी पंचायतीच्या फाटल्यान आमचो अमय बाबा आनी मिनाक्षीन टॉयलेट ब्लॉक केला आनी तेणे अजूनय मेंटेन केला बरें काम करता तशेंच हेय आतां हे उरपाक जाय आनी करतरी भुरग्यांनी सांबाळून दवरपाक जाय नाल्यार केले आनी मागीर भुरग्यांनी ते सांबाळून आमचे म्हणून सांबाळपाक जाय नाल्यार खंयच्या खंय पावता सो आज ह्यो गोष्टी करता तेन्ना ह्यो क्रिकेट पीच आमचे मतदारसंघान हे कुचड्या मतदारसंघान जाल्ल्या तशेंच बाकीचे CCMCचे जातल्यो अशें करून फुडें वता तेन्ना एकूच लक्षात हाडपाक जाय की हे सगळी फेसिलिटी करता जे आमचे स्थानिक लोक हांगा पंच सदस्य सरपंच झेडपी हांव आसा आमदार हे तुमकां खातीर करता आनी तुमी आमचे कशे हे सांबाळून घेवपाक जाय ही विनंती करता आज सिद्धार्थ बाब गांवस देसायन जे ह्यो मतदारसंघान जे झेडपी हे कामां केल्ली आसा हांव ताका शाबासकी दिता
आनी मागता की उरलेली कामां जी आदल्यान अनावन्स केल्या ती बेगिना बेगीन जातली. आज फुडें वयता तेन्ना ह्या वाठाराचे डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीकोनान आमी पळयता तेन्ना ह्या वाठारांत खुबशे आमी कामां घेतल्या हातीन. जावं ते अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्या, आता बाकीच्यो गोष्टी चालू आसा. पण एक लक्षात हाडपाक जाय की मतदारसंघात डेव्हलपमेंट करता तेन्ना वयर सकयल जाता. आता आमचे प्रमोद बाबाचे वडान आता एक ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट काम चालू केल्लें आसा. आमचे अमय बाबान सांगला की RDA मार्फत हांगा आमचे एक फुटसाल ग्राउंड करपाचो. म्हाका अमयान आतां सांगला, हांव तेकडे रिक्वेस्ट करतलो, हांव चिन्मय म्हणटा तो एका सांगले आनी मंत्र्याकूय सांगतलो बेगीन करपाक, कित्याक असली कामां जावपाक जाय. आमी MLA डेव्हलपमेंट फंडाची आमी टेंडर केल्ले, अजूनय वगड दिल्या थोड्यांक वगड दिवपाची कामां चालू करपाक. पण हे करता तेन्ना एकूच विशय की हे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आता मिटींग दवरलेली आसा की बाकीची कामां जी फुडें व्हरपाक जाय ती कंप्लीट करपाक जाय. आमकां खबर आसा आमचो मारियाबाई आसा हांगा हँडलूम सेंटर खूब वर्सां पयलीं बंद पडलेलो आनी बंद पडटरी ताका रिवायव केलो आनी रिवायव करतरी कॉन्ट्रॅक्टरूय अपॉइंट केलो आनी 2.25 कोटीचें काम टेंडर केलें आनी कामूय तशें जालें. पूण अनफॉर्च्युनेटली कोविडा टायमार 2019 तो कॉन्ट्रॅक्टराचे म्हणजे हो एक प्रोजेक्ट आनी आमचो ITI कडेन एक प्रोजेक्ट जो रिहेबिलिटेशन ऑफ गॅरेजीस आसा, हे दोनूय प्रोजेक्ट ते कॉन्ट्रॅक्टरान घेतलेले. पण अनफॉर्च्युनेटली तो कॉन्ट्रॅक्टर बँकरप्ट जालो आनी आज पासून ते कंप्लीट करपाक पावना. पूण आतां रिटेंडर करून जो निर्मलानगर जो हँडलूम सेंटर हा रिटेंडर करपाक वगड दिवपाची आता प्रकल्प चालू आसा आनी तो बेगिना बेगीन कंप्लीट जातलो. अशे मतदारसंघात जे शेल्डे वाठारांत खुबशी कामां आमी हातीन घेतलेली आसा ती फुडें वयतली. आज आमचे पत्रकार भाव हांगा आसा आनी पत्रकार भाव वेगळे वेगळे माध्यमांतल्यान वेगळे वेगळे विशय आमचे मतदारसंघात कितें आसा ते बरे हाडटा आनी थोडे वयर सकयल जाता तेय हाडटा. हांव ताका शाबासकी दिता. अशें हाडले जाल्यार आमचे दोळे कितें आसा खंय आमकां सगळे कडेन पावना. कित्याक आमदार जर एकूच, पूण पत्रकाराक केन्ना केन्ना पेपराचेर न्यूज पेपर हाडटा, बातम्यो हाडटा, ओर आपणाचे हितू भितर हाडटा, न्यूज चॅनल भितर हाडटा, तें करेक्शन करपाचो प्रयत्न आमी करता. आमी केन्ना नेगेटीव टॉट हाडना, पॉझिटिव्ह टॉट हाडटा. जशें सिद्धार्थान सांगला की पॉझिटिव्ह टॉट हाडून आमची कामां करपाक जाय जे आमकां मे बी आमकां दिश्टी पडना, जे पंच सदस्याक केन्ना लक्षांत हाडना. जशें आज हायमास स्लॅब आमीच इनॉग्रेट केल्लो आनी सिद्धार्थान पयर सांगतरी तो चलना म्हणून आमी मागीर कित्याक आतां सगळे हायमास आनी लायटी आहा त्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मेंटेन करपाक जाय. सो तेजे खातीर आमी गाडी दिल्ली आसा. सो हे करता तेन्ना पयर मागीर सारकें करून घेतल्या. सो हे सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय. आमचे सगळे दोळे हात पांय आसपाक जाय. आज अमय बाबान जेन्ना हे काम करता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण केला वा पंच म्हूण केला म्हाका खबर ना, कित्याक अल्टिमेटली हे बरें काम दिसता. सो तेका लागून ह्यो गोश्टी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आतां मापारी बाब म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण काम केला, पूण आमचे अमयान बरें लक्ष घालून ते काम केल्लें आसा. ताका शाबासकी दिता आनी एकूच मागता की उरलेली ह्या वाठाराची कामां खूब आसा उरलेली, ही बरे भशेन आमी फुडें व्हरया, लोकांक अर्पण करया आनी लोकां खातीर ज्यो कामां आमी करपाक जाय ही कामां फुडें व्हरपाचें. जशें आज हांवें सांगलां की अंगणवाडी सेंटर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा अंडर आमी आतां 3 वखडी दिल्या. फुडल्या 1-2 म्हयन्या म्हणून आनी 3, म्हणजे आमच्या मतदारसंघात 21 अंगणवाडी आहा. तितल्यो एक 7-8 अंगणवाडी ज्यो प्रायव्हेट इंटू आशिल्ल्यो एक आयडेंटिफाय करपाच्यो अजूनय उरल्या. सो सगळ्याक आमी अंगणवाडी सेंटर जे आसा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा कडल्यान वखड 3 इश्यू केल्या. एस्टिमेट आनी 4 आतां टेंडर जातले. आता ते 2 महिन्यात सगळे अंगणवाडी जे आमचे मतदारसंघात आहा त्यो सगळ्यो अंगणवाडी इन गव्हर्नमेंट ऑफ जे प्रेमायसीस कोणे तरी अर्पण केल्या अशें लोकांनी दिल्ले NOC आहा तितून आमी कन्स्ट्रक्ट करून होलिस्टीक अंगणवाडी हांगा जातल्यो. सो खुबशीं कामां हांगा घेतलेली आसा आनी करता तेन्ना एकूच विशय आहा की कंप्लीट जावपा टायमार. आनी आमचे पत्रकार भावूय आमचे पयर फाटी आमचे स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट दाखयल्लो तोय असोच बंद पडलेलो आसा आनी तोय आमी कंप्लीट करपाचे पयर गोविंद बाब आमचे खंयतरी CPL गेल्ले तेन्ना प्रॉमिस केला की बेगीन बेगीन करतले. सो अशें करून हे संकल्पना जी हे मतदारसंघात आमी दवरलेली की खंय तरी डेव्हलपमेंट जावचो आनी डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना भुरग्यांक अर्पण करपाक जाय. जशें हांवें सांगलां हे सगळे फुडें जर व्हरपाक जाय जाल्यार सगळ्याचो साथ जाय पडटलो, सगळ्याचो आशिर्वाद जाय पडटलो. आज तर टायम घेना, परतून एकदां हांगा सिद्धार्थ बाबान बरी गोश्टी केल्ल्यो आसा ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी जी संकल्पना तेणें हातीन घेतलेली आहा ती बेगीन पुराय कंप्लीट करपाचे भावने भितर तेणें कंप्लीट केल्ले आहा. आनी हें कंप्लीट करतना जे ताका इल्लेशे फंड मेवल्या ते बरे भशेन तेणें यूज केल्ले आसा ताका शाबासकी दिता. तशेंच सगळे आमचे पंच सदस्य आनी ताका सपोर्ट केलो वेगळे वेगळे विशयाचे खंय खंय आमचे मतदारसंघात
आमकां 2 पंचायत येतात तेच्यो आनी एक दुसरे केपें मतदारसंघ येता. तिनूय पंचायतींनी बरें काम केलं. ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक जमलेल्याक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें. गुड नायट.